हेल्पिंग हँड्स ऑफ स्टुडंट ह्याच्या फुडारपणान आयज चोडणाचो तिसरो बाजार हांगासर सेलेब्रेट करपाक आमी जमलेले आसात। आयच्या ह्या दिसा स्वर्गेस्त मिलिंद महाले जे हेल्पिंग हँड्सचे फावंडर प्रेजिडेंट आसले त्यांच्या उगडासान आयज आमी हांगासर जमलेले आसा। आयज ह्या चोडणा गांवचो विकास जावचो असो एकमेव मोटीव घेवन एकमेव ध्यास घेवन स्वर्गेस्त मिलिंद महाले हे वावुरताले आनी त्यांच्याच पावलाचेर पावलां दवरून त्यांचे भाव मनोज महाले आयज ह्या हेल्पिंग हँडाचे वावर फुडें व्हरता। त्यांचो जो मोटीव आसा की ह्या चोडणा गांवांत कितें तरी बरें काम जेन्ना जातलें त्या सगळ्या बऱ्या कामाक त्यांचो हातभार आसतलो असो त्यांचो ध्येय ह्या गांवा खातीर आसा। आनी ह्या गांवांत जे बरे कर्म हांगासर जाता त्यांच्याच एक मदतीन आमची मागीर ती पंचायत म्हणा किंवा इतर उदरगतीची कामां आसा त्यांची ही मदत ही आसताच। आयज हो चोडणाचो बाजार आमी अशें म्हणूंक शकता की चोडणांतल्या पुरा मिनटाचे फेस्त अशें सुद्दां आमी म्हणूंक शकता। अशें आयज हे जाता आनी हे दर वर्सी जावता ही आमकां एक मोठी जमेची गोश्ट आसा। हांवें पयल्या जो आसा उतर दिल्ले की हो जो बाजार आसा हो ह्याच भागांत वेवस्थीत सुटेबलची प्लेस असो मेळिल्ली आसा। आमच्या ग्रामस्थांच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हो एवरी वीक असो जावचो अशी एक उमेदूय हांवें व्यक्त केल्ली, जेणे करून असो जर हो दर बुधवारा किंवा दर आयतारा जालो जाल्यार आमचे जे लोकल जे आमचे भाव आसताले किंवा आमच्यो भयणी आसतल्यो कितें तरी आपलो वेवसाय करपाक तांकां संद मेळटली। अशा तरेचे जर हे उपक्रम जर चालू उरलो विकली एक फावटी जाल्यार आमच्या शेजारच्या जे गांव आसा मये आसा नारवे आसा किंवा हे इतर सगळे चोडणाचे सगळे भाग जे आसा ते ह्या गांवांत येवन ह्या आमच्या सगळ्या लोकल जे आमचे सेलर्स आसतले तांकां हेल्प करूंक शकता, तेंचे राहणीमान सुदारपाक तेंचे हेल्प जातले। अशा तरेची संकल्पना जी चालू दवरलेली आसा ताका लागून हांव हेल्पिंग हँड्स ऑफ स्टुडंट यांचे हांव चडांत चड अभिनंदन करता। आमचो तेंको तांकां सदैव लाभतलो हे एश्युअर करूंक शकता। तेंच्यांनी चोडण गांवा खातीर जे नवीन नवीन आयडियाज रचलेले आसा, जे काम असं डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, जो मानवी विकास जावपाक जाय, हेका लागून तेंच्यांनी सदोदीत तेंची एडवायस आमकां दीत रावप हे तेंचे कडेन हांव मागतां। आमी सगळे जाण एकंदरीत जर एकत्रीत संघटीत रावले, सरकार, जनता आनी सोशल NGOs, जाल्यार हे डेव्हलपमेंट आनीक बरें जाता। अशा तरेन खंयसरूच कसले राजकारणाची भाशा न करता आयज अशा विचारांनी जर फुडें सरले जाल्यार एखाद्या व्यक्तीक ते डेव्हलपमेंट करून घेवपाक लागून खूब सोयीस्कर जाता। आयज स्वर्गेस्त मिलिंद महाले यांची आनीक उमेद आसली तांकां की आमच्या कारकिर्दीन आमी रोरो फेरी हांगा हाडटले म्हणून, आनी तीच संकल्पना तेंच्यांनी आमच्या मनान रुजयली। तेच्या नंतर आमी सरकार दरबारे कोचीन हांगासर वचून आमी ती रोरो फेरी जी चलणारी रोरो फेरी आसा ती ऑब्जर्व करून येयले। आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर आसले आमच्या बरोबर आनी आमचो मित्र आमदार जी नारोलकर हांच्यांनी तिगांयनी वचून ही रोरो फेरी कशी चलता, कशी आसा ती बांदलेली आसता, तेजे मॅन्युफॅक्चरींग खंय जाता, सगळ्यो गोश्टी आमी पळोवन आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक आमी रिपोर्ट सबमीट केलो। आनी म्हाका खोस भोगता हो जो प्रोजेक्ट आसा रोरो फेरीचो, हो प्रोजेक्ट आपल्या गव्हर्मेंटान सँक्शन करून ऑर्डर जावन आतां ती फेरी बांदपाक आमी दिल्ली आसा। बाय डिसेंबर पर्यंत स्वर्गेस्त मिलिंद महाले यांचे जे उरलेलें स्वप्न पुराय करपाक आमी यशस्वी जातले अशी आमकां खात्री आसा। अशा तरेचे जे विचार त्यांच्या मनांतसून येताले, बरे बरे विचार ते आमकां सांगताले की अशें डेव्हलपमेंट हांगा चोडणा खातीर जाय। आनी एक संकल्पना मनोज महाले हांच्यांनी केल्ली ती म्हणजे क्लिनिंग ड्रायव्ह।
आतां आमी पळयता खुबश्या जाग्यांचेर ब्लॅक स्पॉट्स आसता. हे ब्लॅक स्पॉट क्लिनींग करपाक स्वता ते पुढाकार घेतात, पंचायत घेता ती घेताच. पण एक सोशल NGO जेन्ना आपली जापसायकार समजून ही ब्लॅक स्पॉट क्लीन करपाचें जें धोरण धरता ताका सगळ्याच जनतेन ताका उत्सुकपणे प्रतिसाद दिवपाक जाय. आयज एकदां क्लीन केलें म्हणून परत तो ब्लॅक स्पॉट जावचो न्हू हे जर विचारधार धरले जाल्यार अशे ब्लॅक स्पॉट केन्नाच जावचे ना. अशें गांवांत आमचो आपलो गांव असो जर समजून वागले प्रत्येक जनता जाल्यार हे अशे ब्लॅक स्पॉट जावपाक खूब डिफिकल्ट जाता. आमकां जे प्रतिसाद ह्या हेल्पिंग हँडा कडसून मेळटा, जो हेल्प आमकां मेळटा त्या बद्दल तेंचे हांव आभार व्यक्त करता. तशेंच त्यांच्या फुडल्या वावराक शुभेच्छा दिता. आज आमच्या महिला भगिनी ज्यो कल्चरल एक्टिविटीज करपाक फुडें सरलेले आसा त्यांचे अभिनंदन करता. ढोल पथक सादारणशे बायलांनी उबें करप आनी ते चलोवप ही सादी गोश्ट न्हू. पण हांव तोखणाय करीन दिसता म्हाका तेंचे की अशा तरेचे जे धाडस तेंच्यांनी दाखयल्लें आहा. आमच्या सदोदीत फुडाकार तुमच्या बरोबर आसतलोच. तशेंच आमचे सहकार्य तुमच्या फाटसून आसतले. तुमी ज्यो ज्यो एक्टिविटीज करपाक सोदता कालूच आमच्या पांडावाडा हांगासर 2 नाट्य प्रयोग जाले आमच्या महिला भगिनींनी केले. हे सुद्धा एक तोखणाय करीन सारकी गोश्ट आसा. अशा ह्या भागांत महिला जेन्ना फुडें सरता तेन्ना समाज खूब आनीक गतिमान जाता, गतीन वाडटा. ह्या सगळ्या जनतेचे आशिर्वाद देवा ह्या सगळ्या जनतेचेर आशिर्वाद दवरचे आनी तांकां बरें दिर्घायुश्य दिवचें. प्रत्येकाक आपले इच्छीत मनोकामना पूर्ण करपाक लागून संदी दिवची अशें इच्छा व्यक्त करता. परत एकदां हेल्पिंग हँडाचे जे सहकार्य आमचे सहकार्य तांकां आसतले आनी तेंच्यांनी आमकां एडवायस करीत रावचें. बऱ्या कामा खातीर तुमचो मोग आनी तुमचो सपोर्ट आमकां सदोदीत लाभचो अशी इच्छा व्यक्त करता आनी सांगता. देव बरें. देव बरें करूं. आमचे माननीय आमदार साहेब खरेंच खूब खोस भोगली. 2 पॉयंट्स आज आमच्या आमदार सरान आमच्या मदीं मांडले. एक म्हणल्यार रोरो फेरीज जे आमकां बेगीनूच मेळपाचे आसा. सर तुमकां खऱ्यांनीच आमच्या सगळ्या चोडणेकाराच्या वतीन हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी गोश्ट एक इम्पॉर्टंट आमच्या गांवा खातीर जी सरान आज आमची तोखणाय केली. हेल्पिंग हँड्सान जे फुडाकार घेवन आमी क्लिनींग ड्रायव्ह सुरू केल्ले. आमी आमच्या पंचायती बरोबर असे खुबशे क्लिनींग ड्रायव्ह केले आनी अजून पासून आमचो प्रयत्न आसा. नवीन टॅक्नॉलॉजीचे MRF फेसिलिटी लायिल्ले आसा ताका आमी कशें फुडें व्हरप. हेल्पिंग हँड सदांच फुडें आसतले आनी आमी आमचो सदांच आदार तुमकां दितले. सर तुमकां देव बरें करूं कित्याक तुमी आज आमचो पॉयंट आमचे फुडें मांडलो आनी आमकां याद करून दिली की बाबा आमची फुडली वाटचाल कितें आसा पळय ती. जशें तुमी आमकां म्हणलां आमचें सहकार्य 100% आमच्या हेल्पिंग हँड्स आनी जे आमचे मेंबर आसा आनी जे आमचे चोडणेकार आसा त्या चोडणेकाराचेर सदांच सहकार्य कसल्याय गोश्टीक जर तुमी आमकां उलो मारलो जाल्यार आमी सदांच तुमचे बरोबर आसतले. चोडणेची उदरगत करपाक तुमी जे पावल उखलतले त्या पावलाक आमी तुमचे बरोबर हातान हात घालून चलतले. देव बरें करूं सर. खरेंच आज एक मनाक खूब खूब खोस भोगता जी तुमी 2 उतरां आमकां सांगली ती खऱ्यांनीच आमच्या चोडणेच्या हिताची सांगली. चोडणा फुडें कशें व्हरप, आमच्या लोकांक फुडें कशें पावल दिवप ह्या हितान जर आमी वावर करत ते तुमी आमची तोखणाय केली, ते आमकां तुमी वाटचाल दाखयली. तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तुम्ही जसे म्हणले की नाटक आणि ह्यांच्यानी बायलांनी फुडें वचूंक जाय. आता 28 तारखेक आमच्या देवळाचो वाडदिवस. 29 तारखेक हीच बायलां होच ग्रूप आमी एक आमच्या देवळान नाटक सादर करता. नाटकाचें नांव आसा घडलें कितें आनी जालें कितें. हें कोंकणी नाटक आमच्या चोडणेच्याच सावथच्याच दिनेश वळवयकर हाणें बरयल्लें आसा. तें नाटक पळोवपाक तुमी सगळ्यांनी मुद्दम येवची. 29 तारखेक रातच्या 9:30 वरांचेर आमी हें नाटक आमच्या सावथच्या महाविष्णू देवालयांत सादर करतले. देव बरें करूं. आमच्या आमदाराकूय बी हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आतां ही कार्यावळ जाल्या उपरांत आमच्या गायरानी स्कॉलाची भुरगीं तुमच्या मुखार हांगासर तांची ल्हानशी एक सांस्कृतीक कार्यावळ तुमच्या मुखार दवरतली. MLAक जर तुमकां टायम आसा तुमी मातशें रावचें. पूण एक आनी म्हत्वाची गोश्ट म्हटल्यार आयज आमचो 3रो बाजार
आणि MLAन आमच्या बाजाराचें उद्घाटन करपाची हॅट्रीक हांगासर केल्ली आसा आणि हांव मागता देवा कडेन की जे MLA काम करता त्या प्रत्येक कामाची तांकां सदोदीत हॅट्रीक करपाची संदी मेळो आणि मेळटली अशी आशा बाळगिता आणि हांव देव बरें करूं म्हणटा.